देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयची शुभ वार्ता जर तर आमी नियाळ केल्यार म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून उलो मारता तो हर एकलो सर्गींच्या राजान रिगाचोना. बघा जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची कुशी करता तो सर्गींच्या राजांत रिगतलो. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, बघा जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची कुशी करता तो सर्गींच्या राजांत रिगतलो म्हूण आज जेजू सांगता. कितें जावन आसा बापाची कुशी? बापाची कुशी जावन आसा ताणें ह्या संवसाराक धाडलेल्या जेजू क्रिस्ताक तुवें जाणा जायचंय. आज आमी कितलीं जाणां ह्या जेजू क्रिस्ताक जाणा जाल्या. जर तर जेजू क्रिस्ताक कोण जाणा जावन आपलें घर बांदता पळय, तो नीज जावन वायज, तो बुदवंत जावन आसा. जर तर जेजू क्रिस्ताक जाणा जायनासतना आपलें घर बांदता तो पुलीश हेड्डा. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी नीज जावन जेजू क्रिस्ताक जाणा जावन आमचें हें आत्मीक घर उबारलांगी. जर तर आत्मीक घर आमी उबारलां जाल्यार तें खंडीत जावन जेजू क्रिस्ता वयर आसा. तेंच कडपा वयर बांदिल्लें घर म्हळ्यार जेजू क्रिस्ता वयर बांदिल्लें घर जावन आसा. आनी ह्या संवसाराच्यो राटावळी, ह्या संवसाराचे कश्ट, ह्या संवसाराचे अवमान, निंदा सगळे येवन ह्या घराक मारल्यार तें कसलोन पडना. कित्याक म्हळ्यार बांदिल्लें तें जावन आसा आमकां वता जेजू क्रिस्ताच्या वयर जावन आसा. पूण कोणें जेजू क्रिस्ताचे वयर बांदूना घर, ते रेंवे वयर बांदलां. ताका ह्या संवसाराचे कश्ट येताना, समस्या येताना, निंदा येताना ताका सुसून व्हरूंक जायना. येवन ताका त्या घराक मारतना सगळें कोसलोन पडटा. सत्यानास जाता तें घर. आज आमकां हें पळोवंक जाता आमच्या घरांनी. आमच्या घरांत कितल्या जाणांच्या घरांत समाधान आसा. कितल्या जाणां घरांत आमकां समाधानान जियोंक जाता. आमकां कितल्या जाणांक सुसणीकायेन जियोंक जाता. आमचीं कुटुंबां पळया. आमी डिवोर्स कितलीं सडल्यांत आमच्या कुटुंबांत. कारण कितें? कारण ह्या कडपाचेर घर बांदूना. म्हळ्यार तूं जाणा जावनाय. यू आर फूलिश. हांव न्ही तूं हेड्डा भुरगीं आसा. झगडें, लडाय, भावाडे भाव उलयना, भावाडे भयण्यो उलयना, आवय बापायन मोगान आमकां पळोवंक जायना. ल्हान कश्ट आमकां सोंसून व्हरूंक जायना. कित्याक गे म्हळ्यार हाका कारण एकच मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्त म्हणल्यार त्या कडपा वयर आमचें घर बांदूना. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो, जर तर आमी त्या कडपा वयर आमी घर बांदलें जाल्यार आमकां हें सर्गीच्या निवासाक थंय आपूण व्हरता आमकां. सासणाक उरता तसलें घर देवूच आमकां दिता. ह्या जेजू क्रिस्ता मुखांतर मात्र हें जावन आसा. देखून आज आमी चिंतून पळया आमचें घर आमी खंय बांदलां. जर तर आज एक आमकां अवकाश देवान परतून ह्या शुभ वार्ते मुखांतर दिला. तुमी हर एकल्यानी जेजूक जाणा जायचें मोगाच्या भाव भयणीनो. तुमी हर एकल्यानी जेजूक जाणा जायचें. आज जायतल्या जाणांनी आमी जेजूक जाणा जावना. जायतलीं जाणां जेजूक जाणा जावनात. खरी शुभ वार्ता खंय मेळना. ओरिजिनल मटेरियल आज खंय मेळना मार्केटींत. पुरो डुप्लिकेटूच मेळटा. आनी हें डुप्लिकेट मटेरियलान तुमी घरां बांदता जाल्यार तुमचीं घरां खंय उरता. देखून ओरिजिनल मटेरियल खंय मेळटा म्हणून सोदून वचा. तें जेजू थंय मात्र मेळटा. देखून आमी जागरूक जायचे. आमी बुदवंता बरी चलाचे. आमेन.